आख्या मुरगांवान मुरगांवचा राजा हो फक्त मुरगांवान न्हू आख्खे गोंयभर फामाद आसा। गेली 17 वर्सां जाली आमी हो सार्वजनीक गणपती 9 दिसाचो हो मनयता। आनी जो फावंडर जेणे हे स्टार्ट केलेलो मुरगांवचा राजा आमचो स्वर्गीय बालन चोडणकर, आनी आयज आमकां खंय तरी दूख लागता की तो आयज आमच्या बरोबर ना, बट आयज तेंच्या वांगड्यांनी आनी तेंचे सगळे जाण जे मुरगांवच्या राजाचे जे अधिकारी आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून खंय कमी दिसपाक दिवना। तेंच्यांनी जे उमेदीन आयज बालन नासतना सुद्दां तेंच्यांनी जे कार्य केलेलें काम आसा, आयज तुमी पळयता डेकोरेशन आनी सगळे तेंच्यांनी एक उमेदीन सगळे भुरग्यांनी मेळून हो 9 दिसाचो सार्वजनीक गणपतीचो उत्सवाची सगळी तयारी केलेली आसा। आयज पुजेक हांव बसला की आयजूच न्हू पूण गेली आतां 6 वर्सां जालो कंटिन्युअसली पुजा करपाक म्हाका आपयता आनी त्या प्रमाणे करता। बट आयज सगळे जाण आमचे मुरगांवच्या राजाचे वांगडी सगळे वावरता आसतना सुद्दां आमी सगळे जाण आमचे जो फावंडर आसलेलो आनी एक सोशल वर्कर बालन चोडणकर ताका आमी सगळे जाण मिस करता। बट आयज तुमी हो मंडप पळयतलो जाल्यार खंयचोय तुमकां दिसपाक कमी आसा की आयज आमचो जो आर्टिस्ट आसा जेणे हे सगळे डेकोरेशन केले आसा ताका आमी श्री म्हणटा, श्रीकांत गाड, आनी तेणें एक बरो आमचो बालनाचो हांगा स्टॅच्यू केल्लो आसा। आनी आयज अशें दिसता की खूब बालन आमच्या बरोबर आसा आनी ताका जे नेचर आवडटालें त्या नेचरा प्रमाणे ते आमचे डेकोरेशन केल्लेलें आसा। आनी म्हाका दिसता सगळे जाण आमचे आख्खे मुरगांवचे लोक हे व्हड संख्येन येवन हो उत्सव जो आसा तो म्हाका दिसता खुशीन खुशीन मनयतलो। हांव सगळ्यांक अपील करता आख्खे मुरगांवच्या लोकांक तशेंच आमच्या आख्खे गोंयच्या लोकांक तेंच्यांनी येवन हांगा आशिर्वाद घेवचो कित्याक जागृत देवस्थान आमी हांव गणेश जयंतीची गणेश तेची परबी दिता। आयज अशें म्हणटा की गणपती म्हणटा ती विघ्न हरता। हांव मागता की सगळे जे समस्त आमच्या गोंयकारांचे आसा तेंचे सगळ्यांचे विघ्न दूर करून नी आनी सगळ्यांक सूख दिवपाचे आनी सगळ्यांची जी मनाची इच्छा आसा ती सगळी देवबापान आमच्या पुरी करपाची। मुरगांवच्या राजा ह्या मंडपान जर पळयत जाल्यार तुमकां अशें खंयच दिसचें ना की गेल्या वर्साकून ह्या वर्सा कितें तरी कमी आसा। फक्त कमी आसा तो आमचो बालन चोडणकर आनी आमी खूब मिस करता ताका की 9 दिसाचो गणपती आसता, 9व्या दिसा महाप्रसादूय आसता। समस्त गोंयकारांक हांव विनंती करता की हांगा येवपाचें, आशिर्वाद घेवपाचें आनी मुद्दाम म्हणून सगळ्यांक कमिटीकूय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की खरोखरूच तेंच्यांनी खूब बरें काम केल्लेलें आसा म्हणून। आमचो गणपती सगळे लोकांनी आमचे येवपाचे, गणपतीच्या पांयाचे देवाचेर घालून घेवपाचो, तेजो आशिर्वाद घेवपाचो। गणपती बाप्पा मोरया। बाबा वांगडा आमी रावताले तेन्ना बाबा सदांच नेचरा वांगडा रावतालो। बाबा वांगडा रावन खूब कितें शिकयलें बाबान आमकां। बाबा आमकां खंय व्हरतालो अशेंच दाखयतालो सदांच। दोंगर, झाड, पक्षी तेजे बद्दल चड उलयतालो बाबा। सगळ्यांच्या तकलेन तेच थिम्स आसलेले आनी तो आर्टिस्ट आसलेलो तो हेचे पयलीं 4 वर्सां तोच करतालो हे सगळे थीम। सगळ्या गोंयकारांक गणेश चतुर्थी हार्दिक शुभेच्छा। हांव एकूच सांगपाक सोदता सगळ्यांक की हो सार्वजनीक गणेश चतुर्थी आहा पळय ते आमचे आनी हेजेर सगळ्यांचो आहा आनी हेजे फुडें जे कितेंय जातलें ते कितें आमच्या बाबान आमकां खूब बरें कितें शिकोवन गेला। हेजे फुडें कितेंय जातलें तें बाबाचे हितून जातलें कित्याक आमकां काय खबर नासलें। बाबान आमकां सगळें नेचर कितें आनी कशें मनशां वांगडा वागपाचें आनी कशें कितें फुडें हें करपाचें तें सगळें आमकां बाबान शिकयलें। आनी तेजेकून आनी मुद्दम एक सांगपाक सोदता आमचे तो लोकल आमदार आहा तेणी आमकां भरपूरशें हेल्प केल्लेलो आहा आनी तेकाय रिक्वेस्ट करता की हेजे फुडें जितकें जाता तेणी आमकां सांगलेलेंच आहा आमी तेज्या वांगडा सदांच आसतले, तेजे आमचो हात सदांच लागुनी। आनी सगळ्यांक म्हणटा थँक्यू सो मच की बाबा आमचे मुरमुगांवकारांक एक बरो MLA मेळ्ळेलो आहा। ओके आनी आमच्या कमिटीन आमच्या सगळ्यांक वेलकम केल्लेलो कोणाक केन्ना काय न्हू। आमी मंडपा प्रमाणे आमकां बाबान शिकयलें केन्ना कोणा वांगडा पॉलिटिक्स करपाचें न्हू। पॉलिटिक्स आमकां लागना। देव म्हटल्यार सगळ्यांचो आनी मुरगांवचो राजा म्हटल्यार सगळ्यांचो, आमचो तुमचो न्हू सगळ्यांचो। आनी सगळ्यांनी आपलें मन मोकळें करून मन सगळें ओपन करून